अध्यायी 30 राहेलच्यान जाकोबाक भुरगीं दिवंक जालें ना देखून तिणें आपले भयणीचो मोसर केलो. जाकोबाक तिणें म्हळें, म्हाका भुरगीं दी, नातर हांव मरतां. जाकोबाक राहेलाचो राग आयलो. ताणें म्हळें, तुका भुरगीं जायनशीं केल्ल्या त्या देवाचो जागो हांवें घेतला म्हूण तूं चिंताय? तिणें जाप दिली, म्हजी साकर्ण बिल्ला हांगा आसा, तिचेशीं वच. तिणें म्हज्या उस्क्यार प्रसूत जायशें करता आनी तिचे वरवीं म्हाका भुरगीं मेळटलीं. अशें तिणें आपल्या साकरणीक ताची बायल करून दिली. जाकोबान तिचे कडेन एकवट केलो. बिल्ला गर्भेस्त जाली आनी एका चेरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली. राहेलान म्हळें, देवान म्हाका नीत करून दिल्या. म्हजो ताळो ताणें आयकला आनी म्हाका एक चेरको भुरगो दिला. देखून तिणें ताका दान म्हूण नांव दिलें. राहेलाची साकर्ण परत्यान गर्भेस्त जाली आनी जाकोबाक तिणें आनी एक पूत दिलो. राहेलान म्हळें, म्हजे भयणी कडेन कठीण झगडें हांव झगडल्यां आनी जिखल्यां. देखून तिणें ताका नाफ्ताली म्हूण नांव दिलें. आपणाक फुडें भुरगीं जल्मा नात म्हूण लेयाक कळटच तिणें आपले साकरणीक जिल्फाक जाकोबाची बायल करून दिली. जिल्फान जाकोबाक एक चेरको भुरगो दिलो. लेयान म्हळें, हांव नशीबवंत. देखून तिणें ताका गाद म्हूण नांव दिलें. लेयाच्या साकरणीन जाकोबाक आनी एक पूत दिलो. तेन्ना लेयान म्हळें, कितली बागी हांव, आतां स्त्रियो म्हाका भागी म्हणटल्यो. देखून तिणें ताका आशेर म्हूण नांव दिलें. गोव लुंवच्या वेळार रुबेन शेताक गेलो आनी थंय ताका दुदाईम झाडां मेळ्ळीं. ताणें तीं आपल्या आवयक हाडून दिलीं. राहेलान लेयाक म्हळें, तुज्या पुतान हाडिल्ल्या दुदाईम झाडांतलीं थोडीं म्हाका दी. तिणें जाप दिली, म्हज्या दादल्याक तूं व्हरून गेलाय, तें तुका पावना. आतां म्हज्या पुतान हाडिल्लीं दुदाईम झाडांय व्हरूंक तूं पळयताय? राहेलान म्हळें, तूं तुज्या पुतान हाडिल्लीं झाडां म्हाका दिताय जाल्यार तुवें आज राती जाकोबा सांगाता न्हिदयेत. जाकोब शेतांतल्यान फाटीं आयिल्लो तेन्ना लेया ताचेशी वचून म्हणा लागली, आज राती तुवें म्हजे सांगाता न्हिदोंक जाय. म्हज्या पुतान हाडिल्लीं झाडां दिवन हांवें तुका जोडून घेतला. देखून ते सांजेर जाकोब तिच्या सवे न्हिदलो. देवान लेयेचें मागणें आयकलें. ती गर्भेस्त जाली आनी तिणें आपलो 5वो पूत जाकोबाक दिलो. लेयान म्हळें, म्हज्या दादल्याक म्हजी साकर्ण दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परान म्हाका प्रतिफळ दिलां. देखून तिणें आपल्या पुताक इस्साकार म्हूण नांव दिलें. लेया परतून गर्भेस्त जाली आनी आपलो 6वो पूत तिणें जाकोबाक दिलो. लेयान म्हळें, देवान म्हाका एक सोबीत इनाम फावो केलां. आतां म्हजो दादलो म्हजो स्विकार करतलो, कित्याक हांवें ताका 6 जाण पूत दिल्यात. देखून तिणें ताका जेबुलून म्हूण नांव दिलें. निमाणें तिका एक चेडूं भुरगें जल्मलें आनी तिणें ताका डिना म्हूण नांव दिलें. उपरांत देवान राहेलाचोय उडास दवरलो. तिचें मागणें ताणें आयकलें आनी तिकाय भुरगीं जल्माशीं केलीं. ती गर्भेस्त जाली आनी एका पुताक प्रसूत जाली. तिणें म्हळें, देवान म्हजी अवमर्याद पयस केल्या. तिणें ताका जुजे म्हूण नांव दिलें आनी ती म्हणाली, सर्वेस्पर म्हाका आनी एक पूत दिवं. राहेलाक जुजे जल्मले उपरांत जाकोबान लाबानाक सांगलें, म्हाका वसूंक दी आनी हांव म्हज्या गांवांक पाटीं वेतां. तुजी सेवा करून हांवें जोडून घेतिल्ल्या म्हज्या बायलांक आनी भुरग्यांक म्हाका दी आनी हांव भायर सरतां. हांवें तुजी कितली बरी सेवा केल्या म्हूण तूं जाणाय. लाबानान ताका म्हळें, हांव तुका मानवालां जाल्यार तुका लागून सर्वेस्परान म्हजेर आशिर्वाद घाला म्हूण ज्योतीश विचारून हांवें समजून घेतलां. तुका कितली मजुरी जाय म्हूण विचार आनी हांव ती तुका दितां. जाकोबान जाप दिली, हांवें तुज्या खातीर कितलें बरें काम केलां आनी म्हजे जतनेकाल तुजे हिंड कशे वाडल्यात म्हूण तूं जाणाय. हांव हांगा येवच्या आदीं तुजे कडेन थोडेंच आशिल्लें, तें आतां मजबूत वाडलां. हरेक पावल हांवें काडटना सर्वेस्परान तुका आशिर्वाद दिला. आतां हांवें म्हज्याच घराण्या पासत वावुरचो तो वेळ आयला. लाबानान ताका विचारलें, हांवें तुका कितें दिवंक जाय? जाकोबान जाप दिली,
म्हाका तुवें कांय दिवचें नाका. हांवें सांगिल्ले प्रमाणें तुवें केल्यार परतून तुज्या हिंडांक पोसूंक आनी राखूंक हांव तयार आसां. आज हांव तुज्या हिंडा मदें बेतलों. हर एक काळ्या रंगाचो बोकरो आनी चितां वा कथां आसलेलो हर एक बोकडो विंगड कर आनी असल्यो मनजातीच म्हजी मजुरी. ह्या फुडें म्हजे मजुरेची तपासणी करूंक तूं येतना म्हज्या प्रामाणीकपणा विशान समजून घेवंक तुका सलीस जातलें. म्हजे कडेन चितां वा कथां नातिल्लो बोकडो आसल्यार आनी काळो रंग नातिल्लो बोकरो आसल्यार त्यो मनजाती हांवें सोरल्यात म्हणून तुवें समजूचें. बरें म्हळें लाबानान. तुवें सांगिल्ले प्रमाणें जावं. पूण त्याच दिसा लाबानान बोकड्यां पैकी पाटे वा चितां आसलेली हर एक मनजात आनी काळ्या रंगाचे बकरे हीं सर्व वेगळीं केलीं आनी तांची जतन घेवंक आपल्या पुतांक नेमले. 3 दिसांनी करियत जाल्ल्या पैणाच्या वाटेचें अंतर ताचे आनी जाकोबा मदें दवरून तो पयस सरलो. जाकोबान लाबानाच्या उरिल्ल्या हिंडाची जतन घेतली. जाकोबान 3 विविध रुखांचे फांटे काडले आनी मदें मदें तांची साल काडून तांचेर धवे पाटे दिशाशे केले. जानवरां उदक पिवंक येतना उदकाच्या मोरग्या मुखार ताणें ते फांटे दवरले. उदक पिवंक येतना मनजाती जोडी जातल्यो देखून ताणें ते थंय दवरले. फांट्या मुखार जोडी जाल्ल्या मनजातीक पाटे, चितां वा कथां आसलेलीं पिलां जालीं. जाकोबान बकऱ्यांक बोकड्यांतावन वेगळे केले आनी तांणी लाबानाच्या हिंडाच्या पाटे वा काळो रंग आसलेल्या मनजातींक मुखामुखी पळयशें तांकां तांचे समकार दवरले. अशें ताणें आपलोच एक हिंड केलो आनी तो लाबानाच्या हिंडातावन पयस दवरलो. घटमूट मनजाती जोडी जातना जाकोबान उदकाच्या मोरग्या मुखार फांटे दवरले. पूण नित्राणी मनजाती मुखार ताणें फांटे दवरले नात. अशें नित्राणी मनजाती लाबानाक वेतल्यो आनी घटमूट मनजाती जाकोबाक मेळटल्यो. हे परी जाकोब भोव ग्रेस्त जालो. ताचे कडेन व्हड व्हड हिंड मात्र न्हय, साकरणी, खरी आनी गाडवां आसलीं.